कितें जालें कितें हांगा? आयज सकाळी एक हरियाणा गाडी ती वयताली वयता आसतना अकस्मात कितें आहा ह्यो रोड आतां सगळो जंपिंग जालो आहा सारको ना बट आनी एक हाका हॉट मिक्स जाय दिसता म्हाका कित्याक हेज्या कुडीकार कितले एक्सिडेंट जाले आतां हें ऑथॉरिटीन मातशें PWDन तेजेर मातशें लक्ष दिवपाक जाय आसलें. गाडये इंजर्ड जाल्या कोण? गाडये इंजर्ड कोण जालो ना पूण गाडी जंप जालो फाटी भायर गेली तेगेली आनी गाडये मेजर हें जालो आहा. लायटी खांबो? एक खांबो गेलो लायटीचो आनी आतां सद्या लोकां लायटय ना नेटय ना कांय ना. हे मातशें ऑथॉरिटीन ह्या रस्त्या लागून मातशें लक्ष घेवपाक पडटलें कित्याक ती आख्खें जंपिंग जालो आहा रोड भितर गेलो आहा. पूण एक्सिडेंट हांगा बारीक मोठे चालू आहा न्ही? चालूच आहा बारीक मोठे चालू आहा प्लस की गोरवां एक सायडीक कांय ना गोरवां लागून आनी रेलिंग ना? रेलिंग सुद्दां ना दोनूय सायडीन हेजेर कितें तरी करपा जाय. मग गोरवां लागून एक्सिडेंट चालू जाता जेन्ना कितें मोठे जाता तेन्नाच कळटा. हय मोठे जाता तेन्नाच बारीक तर चालू दिसा एक दोन म्हयन्या एक 4-5 गोरवां मेलोली चुकताय आनी मनशाकय माल लागता न्हू? माल लागता गाडयो डॅमेज जाताय आनी सेफ ना कित्याक आमगे आतां लोक वोका वयताय थंय तेमकां सेफ ना हें. काणकोणा मनोहर बायपास हायवेचेर आतां जे एक्सिडेंट जाल्लो आसा आनी हो एक्सिडेंट असो हरियाणाची एक गाडी जी मडगांवच्यान कर्नाटका दिशान वयताली ती अचानक जवळ जवळ 30 ते 40 मिटर फुडें सकयल गेली आनी ती एका लायटीच्या खांब्याक त्या गाडयेन धपको मारलो आनी लायटीचो खांबो तुटलेलो आसा. आमी पळोवपाक शकता की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे जे कामगार आसा ते आतां वायरी तुटलेले आसा हांगच्या लोकांक लायट ना आनी ते काम करता. सुदैवान हे भितर 2 पॅसेंजर आसले हांकां कांय माल लागना मिनिमम इंजरीज जाल्ली आहा. आनीक दुसरी म्हणल्यार गजाल म्हणल्यार हांगा जी रस्तो आसा स्थानिकांच्या म्हणण्या प्रमाणे रस्तो जंपिंग आसा आनी हांगा खूब एक्सिडेंट जाता हेजेर एक डांबराचो कोट घालचो अशी स्थानीक लोकांची मागणी आसा.